देवाचें उतर ह्या नियाळ मालांत सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. कुडीचो संबंद जोडप म्हटल्यार दुसऱ्या कडेन पुराय तरेन एकवटप. कुडीन, मनान आनी आत्म्यान. ह्याच खातीर देवान तो काजारी जोडप्या खातिरूच राखून दवरला. वैकुंठा भाशेन आतां तांकां कांयच आयतें मेलो नासलें. आतां तांकां मुळाव्यो गरजो भागोवपाक कश्ट काडचे पडटालेत. कांय शेतकारी जालो तो आबेल एक राखणो. आयज लेगीत मोडले उतोरेंत हे दोंडे कायन आनी आबेला भाशेन कोत्तात. देवान कायनाचें दान कित्याक नाकारलें तें आमकां पवित्र पुस्तकान मेळना. घडये ताचे वागणुकेक लागून वा ताचें दान देवाक जाय तशें नासलोलें देखून. वायट मनशांचें दान देवाक मानना. मागीर तो वायट मनान कितलेंय हाडूं, देव आमचें मन तशेंच आमचे दानाची तपासणी करता. आमी देवाक तशें दुसऱ्यांक दान करतना आमी हें दिवंक शकल्या म्हूण खुशाल जावंक जाय. आमी कितलें देवाक दिवचें हाचो हुस्को काडचो न्हय, पूण देवाक आमी सदांच पयले सुवातेर दवरून आमचो बरो वेळ, पयशे, गूण तशेंच गिरेस्तकाय भेटोवणीची. कोणूय तुका तुजी चूक दाखोवन दिल्यार तूं कितें करतात? आमी सुदरपाचो प्रयत्न करतात वा ती चूक सुदरपाची आमकां गरज ना अशें समजतात? कांय सवें अशेंच जालें. देवान ताची चूक दाखोवन दिली आनी इतलेंच न्हय, ती चूक सुदरपाक ताका एक संदी दिली. पूण कांय रागा बोरीत जालो. ताचें सगलें फुडलें जिवीत आमकां एक देख. दुसरे पावट कोणूय आमची चूक आमकां दाखयता तो ताचेर आमी बारीकसाणेन खरो नियाळ करून कायनासाचे वाटेन चलचे बदलेक देव दाखयता ते वाटेन चलुया. कायन भावांचे करनात कायन बोल्लोलो आनी ह्याच खातीर ताणें पातक आदारलें. कायना भाशेन आमी वागल्यार पातक आमचे आदार खटखटाय तोले. देखून आमी पातकाचे जैत व्हरूंक जाय. अशें आमी आमचेच अस्तोंजी करूंक शकनात, पूण अशें करपाक आमकां देवाचो आदार जाय, पवित्र आत्म्याची शक्ती जाय. जो मेरेन आमी देवाक रूप रूप पळयनात तो मेरेन हें झूज चालूच आसतलें. ही पयलीच कुन्ना जो कायनाच्या हातांत घडलोली वा कायनांत आदरलोली. रगत म्हणल्यार जिवीत, ताचे बगर सगळी रचना मोडटा. देवान आमकां जिवीत दिलां आनी तोच तें काडूंक शकता. आदांव एवेन देवाचें सांगणें मानलें ना. तांणी तें फळ खाल्लें. तांकां दिसलें की ही एक ल्हान गजाल, पूण पळयात तें पातक तांच्या पुताच्या काळजान निरिगलें. ल्हानश्या पातकान फुडाराक खून केलो. आदांव एवान देवाची आज्ञा पाळली ना, पूण कायनान देवा आनी मनशा विरुद्ध करणी केली. ल्हान पातक व्हड जावंक शकता, देखून तें व्हड वा म्हापातक जावचे पयलीं देवाचो आदार आमकां मागुया. कायनाच्या पातकाची ताका खर काश मेल्ली. देव आमच्या पातकांक नितीन फॉर्मोन मारता. रागान बरो न्हय, पूण आमकां सुदरपाक, आमचे संबंद ताचे कडेन घट करपाक. जेन्ना आमच्यो चुकी आमकां दाखोवल करतात तेन्ना आमी त्यो सुदरपाक फाटीं सदचें न्हय, पूण त्यो सुदरावन देवा कडेन आमचे संबंद घट करुया. मागुया. मोगाला जेजू, जिवितांत तरेकवार तालण्यो येतात तेन्ना थीरपण सांबाळूंक आनी तुजेरूच पातयेवन जिवंक तूंच आमकां बल दी. म्हज्या बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव.